हां देख लाइट चल रहा है रात का पुढे आमकां एक इन्फॉर्मेशन आयलें की 2 पोस्टर जे रामाच्या श्रीराम जे 22 तारखेक इनॉग्रेशन देवूळ जावपाच्या तेज्या खातीर कितें तरी इन्विटेशन मारलेलें आनी ते पोस्टर 2 पिनले म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें आनी ऑन दॅट बेजीस आमी केस रजिस्टर केल्ली आनी इमिजिएटली आमचो स्टाफ डिप्यूट केलो आनी आमी एक सस्पेक्टाक धरला. सस्पेक्ट म्हणजे तो CCTVचेर तो दिसता करता तें तसोच आहा आनी आमकां 100% दुबाव आहा. सो आमी क्रॉस व्हेरीफाय करता सगळें. अरेस्ट केलो. तेजें नांव कितें? नांव सद्या डिस्क्लोज करूंक मेळना कित्याक आमी सारकें व्हेरीफाय करता. खंयसून गोंयचो का युपीचो तो युपीचो युपीचो हय युपीचो. खंयच्यान आयिल्लो? एक्चुली आमी CCTV सगळे सर्च केले जाल्यार तो चलत येता. खंयसून स्टार्ट केलो तें आमकां CCTV आमी ट्रॅक केलो जाल्यार तो पणजेच्यान चलत येयला आनी डायरेक्ट अशें बॅग घेवन कोणाची तरी मागीर कळ्ळें की ती बॅगू कोणाची तरी उखलून हाडली ताणें आनी तो आमकां कलंगूट सर्कला कडेन मेळ्ळो. कितक्यांक सुमार? आनी सांजचो एक अरावंड 6 o'clock आमी ताका ट्रॅक केलो. सांजचो ट्रॅक केलो आनी ताणें कन्फेस केला आपूण मातसो सोरो पिल्लो आनी हितून आसलो तो त्या खातीर घडला म्हणून. अरेस्ट जाला तो? हय अरेस्ट जाला. अरेस्ट केला. इमिजिएटली अरेस्ट केलो. ताका इंट्रोवेट केलो आनी ताणें सांगलें ते अरेस्ट केलो आमी ताका इमिजिएटली. अशा तरेचे आनीक कोण ना मरे? ना आनी कोण आसतले? आनी कोण ना. सद्या आतां संडे रॅली वचपाची आमचे पेट्रोलिंग सगळ्याक घातलेले स्टाफ रात दीस हे जातलोच मुवमेंट आसतलोच आमच्या स्टाफाचो आनी आमकां लोकांनी बरें सहाय्य केलें. जे मेन जे कंप्लेनंट पार्टी आहा तेंच्यांनी खूब आमकां मदत केली आनी पिसफुली सगळें जालें. सो आतां हें अशें घडपा नाका म्हणून तुमची कितें म्हणजे पेट्रोलिंग वाडयला? स्टाफ आमचो स्टाफ डिप्लॉय आहाच कळ्ळें. आनी वाडयतले 22 तारखेपर्यंत? हय 22 तारखेपर्यंत फूल फ्लॅज आमचे पेट्रोलिंग आमचे सिव्हिलान बी स्टाफ भोंवतलेच. ओके.